जरी मनीस आसत जाल्यार ती पार्टी फुडें वचपाक वेळ लागना. पूण त्याच पार्टी तर काही राजकारणी जे आसतात जे एकदम राजकारण खंयच्याय थराक वचून करतात जाल्यार ती पार्टीची उदरगत जावंक शकता ना. पूण आमी ह्या पार्टी फाटल्यान धांवपाची गरज ना. पार्टी जाय जायत सांगकाराची हित चिंतपाक सगळ्यो पार्टी जबाबदार आसतल्यो आनी त्यो जर हित चिंततात जाल्यार तेजे नंतर आमी फुडलें डिसिजन घेवया कितें करपाचें म्हणटा तें. पूण आयचे घडीक आमी सगळे ह्या वेळार let's come together to build Sanguem ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर सगळे एक कडेन येतले आनी तुमी सगळे एक कडेन आसतले अशें हांव समजता. सामकें सिंपल आसा. 2012 जेन्ना हांवें इंडिपेंडंट इलेक्शन केलें, 5800चो एक आमचो जो मतदार आसा त्या मतदारसंघांतल्या 5800चो म्हाका एक भरघोस पाठिंबो मेळ्ळो आनी त्या पाठिंब्यांतल्यान खंय तरी एक ल्हानशी आमी मेणवात म्हणटा त्या वेळार पेटयल्ली ती आतां पेटून दवरपाची कार्य ह्या 5 वर्सां सतत चल्ले कडेन आसलें आनी आतां ती परत एकदां मोट्या संख्येन फुडें हाडपाची गरज आसा. कारण 2017चें जें इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक आमी निश्चीत जीत आसा ही सबंद जनसमुदाय जे आयज म्हजी ह्या ल्हानशा मेळाव्याक जमले आनी त्या हातूंतल्यान दिसता की 2017चें इलेक्शन निश्चीत आमी जिखतले. हेतू इतलोच की ह्या सांग्याचेर प्रत्येक फावटी वेगवेगळे तरेनी हांगा मतदारसंघाक ह्या आमदार दिले, पूण ह्या आमदार दिवन ताचे नंतर ह्या सांग्याची उदरगत ज्या तरेन जावपाची आशिल्ली, आज सांगेच्या भागांतल्यान सालोळी डॅम आसा, मायनींग सोर्स आसा. आज आख्ख्या गोंयाक जवळ जवळ सावथ गोंयाक म्हटल्यार टोटल उदकाचो सोर्स आसा तो साळोळी डॅमांतल्यान वता. मायनिंगांतल्यान कितें तो आमचो हांगच्यान रेवेन्यू तयार जातात. पूण ह्या सांग्याक ज्या तरेन आयज पर्यंत खंयच्याच गोवोरमेंटान जें लक्ष दिवपाक आसलें तें लक्ष आयज पर्यंत दिलें ना. हें खंय तरी लक्ष एक कडेन हाडून हें एकवटान करून फुडें वचपाची म्हाजो ध्येय आसा. इतलेंच. आनी जेन्ना साकून इलेक्शन 2012 जालें तेजे नंतर जेन्ना जेन्ना त्या पार्टीचे केलें हांवें 2012 नंतर आज म्हाजी पयली मिटींग, सॉरी ही दुसरी मिटींग म्हाजी, पयली एक ल्हानशी म्हाजी पयली एक 8 दीस पयलीं घरा कडेन जाल्ली. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या लोकांनी आपआपली मिटींग आपयल्यो, तुमकां जर मिटिंगे येना 2000 मेळपाना, 1500 मेळपाना, ह्यो सरळ त्या लोकांक धमकी वताल्यो. तांच्याच लोकांक त्याच धमकी घालताले. त्या भंयानच खंय तरी लोक आपले 2000 बंद जायत, हे 1500 बंद जायत. आनी अथांग बायलो चड आसताले तितून आनी बायलांचो मनाक भंय सारको पेरलेलो आनी ताका लागून एक जातालें. आयज कितें जालें तर आयज ह्या मिटिंगेक जेन्ना आमी आयज लोकांक परत उलो मारलो ह्या बॅनरा सकयल, तेन्ना लोकांनी आयज आपलो प्रतिसाद जो आसा तो आयज असो जमसो म्हणजे एक कडेन येवन सगळ्यांनी दाखयल्ले कडेन आसा.